वास्कोचे आमदार कृष्णादाजी साळकार हांच्याकडे संयुक्त बसके उपरांत तात्पुरत्या जाग्यार स्थलांतर करपाक आनी वास्को नुस्त्या मार्केट बांदपाक मदत करपाक विक्रेत्यान मान्यताय दिल्या. उपरांत कितलीशीच वर्सां प्रलंबीत आशिल्ल्या वास्को नुस्त्या बाजारांत निमाणे आशेचे किरण दिसता. साळकारान नुस्तें विक्रेत्या प्रमाण बाजार बांदपाचें आश्वासन विक्रेत्यांक दिलां. जाल्यार नुस्तें विक्रेते फुडारी फादर मायकल म्हणटा निमणे वास्को आमदारान आपले उतर पाळून बाजाराच्या आवरा भायर नुस्त्याची विक्री बंद केल्या. इतलो तेप हे तर काम उरले फाटी जाल्यार कित्याक भायल्यान विकता पळय ते बंद जायनासले. एटलिस्ट दाजी बाबान एक फाट आपले उतर दिले आनी कितेंय जावं ताणें कशेय भाशेन आपले जाता पळय ते भाशेन हे पळय मेजर फोर्स भायल्यान विकतालो तो सद्याक बंद जालो. आनी हे भाशेन आमच्या नुस्तें विकतल्या भयणांक एक खात्री जाल्या खरें दाजी बाब आपलें उतर दिता पळय तें पाळटलो. आनी म्हाकाय जाल्या खात्री आसा तरी तर खूंय खूंय तरी आसतना जितले लूक फोर्स आसा जाल्यार हेंय ताणें उतर दिलां आपूण तें बंद करतलो. कित्याक भायल्यान विकपाक परमिशन नासतना जायना म्हणटकच तिका परमिशन ना म्हणटच खंयचो उतार खंयचेय ऑर्डर करून तांकां विकपाचें बंद करूं येतात. सो आज आमी परते बाजारांत घेवन आयिल्ले फादर तांचो रिप्रेजेंट मिटींग कसो ताका आमचेर खूब हें आनी भावार ताणें आमकांय बी सो आमी फादराक मदीं दवरून अशें सगळें हें करताले. सो आज खंय तरी ती हॅपी आसा की भायर सगळें बंद जालां थोड्यो गजाली आसात त्योय तांणी आमकां सांगल्या आनी त्योय सेटल जातल्यो. आनी म्हाका दिसता येता त्या काळान म्हाका दिसता बेगीनूच हो मार्केट बांदपाक आमी स्टार्ट करतले. आतां सद्याक तांकां शिफ्टींग करपाचें बी कितें प्लॅन केलां? मे बी ह्या 15 दिसां भितर प्लॅनींग चालू आसा. ते 15 दिसां भितर थंय शिफ्टींग टॅम्पररी लोकेशन शिफ्टींग करतले. आनी तांकां शिफ्टींग करतकच हांगा काम चालू जातलें. ताच्या पयलीं फादराक सांगलां आमी एक मेमोरेंडम करून तांकां कितें जाय कशें जाय तें करून फादर करतलो. मागीर आमचो सीईओ बी बसून आमी एक सॉर्ट आवट करतले आनी 15 दिसां भितर शिफ्टींग जातलें.